आकाशवाणी मंगळूरू कोंकणी कार्यक्रमो नमस्कारो श्रोत्र बांधवांनो आमगेल्या आयज कार्यक्रमांतू पदुआ हायस्कूल मंगळूरू हांगाचे निवृत्त हेडमास्टर फ्रांसिस डिकुन्हा हांनी प्रस्तुत करचे भाशण ऐकुया. विशय शिक्षकांच्या दिसाचे प्रणाम. मोगाच्यानो शिक्षकांच्या दिसाचे प्रणाम तुमकां समेस्तां. ह्या सवे ह्या शिक्षकांच्या जतने खाल शिकप जोडून आज जायते बरेपण जोडिल्ल्या विद्यार्थ्यांकी हांव अभिनंदन पाठयतां. कित्याक आज तुमच्या शिक्षकांचो उडास काडचो दीस. तुमच्या शिक्षकांनी केल्लीं ती महान कृत्यां, आमच्या जिणेंत जाल्लें तें मेतेरपण आज वळखून घेवन तांकां मान बागोवचो आनी तांकां गौरव पटोवचो हो वेळ. शिक्षक म्हणटना आमकां कितें उडास येता? आमकां आमच्या बाळपणाचो उडास येता. पयलीं मेटां इस्कोला कुशीन काडटा आसतना आमच्या आवयच्या पाटले तावन मेकळे जावन इस्कोलाक भायसर येता आसतना आमी कशें गेल्ले आमकां भविश्या कळीत ना आसतलें. पूण आज इस्कोलाक दाखल जावन इस्कोला वेच्या भुरग्यांक पळयत आसतना आमकां भोगता की आमी तशेंच गेल्ले. आमच्या मोगाची शिक्षकी तिणें आमकां बळावन हाताक धरून क्लासीन बसयल्लें. आमकां ह्या क्लासींत तिणें मोगान वाडयल्लें. ही शिक्षकी आनी तिचे सांगता तिची कुमकेदारां निजायकी आज आमच्या जिविताच्या ह्या बऱ्या फुडाराक एक बुन्याद म्हूण सांगेत. तो दीस सौर शिक्षकांच्या जम्यांत आमी पळयत आसतना भविश्या अशिलिंत शिक्षकां जायतीं आमच्या मदें आसात. जायतीं शिक्षकां भविश्या तीं ल्हान प्रायर शिकोवचे टिचरां जावंक पुरो वा व्हड कॉलेजींनी शिकोवचे प्रोफेसर्स जावंक पुरो. ही सौर शिक्षकां एका रितीन आमच्या जिवितांत मेतेर जाल्यांत आनी आमकां तांणी बरें शिकप दिलां, आमकां वागयलां, आमकां बऱ्या गुणांनी नेटयलां म्हूण सांगेत. मोगाच्यानो आज आमी बरोवंक शकता तर उलोवंक शिकता तर त्या शिक्षकांनी आमकां शिकयल्लें, तिदवयल्लें. आमी बरें करतना ताळयो पेटयल्ल्यो, गुड्ड म्हणलें, प्रशंसा केल्ली. त्या शिवाय आमी सूख करतना आमकां रागान पळयल्लें, दोळे वाटान पळयल्लें, बडी काण गेल्ली आतांत, स्केल काण गेल्लो. ह्या वरवीं आमी पाड कामां करनी नासतना बऱ्या तरान आमची जिणी रुता करूंक तांणी आमकां सुचन सज्ञा दिल्ली. क्लासींत आमचो बांद आमच्या टिचरे लागीं वा शिक्षके लागीं ते जावंक पुरो पुरूश वा स्त्री मोगाळ जालो. कसो मोगाळ जालो गी म्हळ्यार ह्या शिक्षकां विशयंत आमी घरा येवन आमच्या आवय बापाय लागीं दाराबस्त सांगचें आसलें. सरान आमकां अशें शिकयलें, तो अशें करी लागलो. टिचरीन आमकां अशें केलें, तिचें वस्तूर अशें आसलें. सरान आमकां ह्या रितीचे खेळ शिकयले, ह्या रितीन आमकां बुधबाळ सांगली. हें सगळें आमी आमच्या आवय बापायक सांगता. अशें शिक्षक आमच्या भुरग्यापणाच्या जिविताचो एक अविभाज्य अंग म्हणल्यार बरी जालो म्हणयत. केदाळा आमी कुशालायन टिचरे लागीं उलयता, केदाळा आमी भोव शिस्तेन आमचे पाठ शिकता. हें सर्व आमचे टिचर वा आमचो लेक्चरर वा सर थारायतालो आनी आमकां सांगतालो. एका रितीची शिस्त त्या इस्कॉलांत आमी शिकल्ली. केदाळा कितें करी जाय, कितें करूं नजो, कितें केल्यार कशें जाता म्हणल्या विशयंत आमी आमकांच त्या शिस्तेच्या वातावरणाक हाडलें. आनी हाका कारण जावन आसा आमची शिक्षकां. ह्या शिस्तेतावन आमी तितकेशे पयस वता आसतना फाटीं हाडन आमकां पाट्यार घाल्लें ह्या शिक्षकांनी. ह्या संदर्भार आमकां बरोवंक, वाचूंक, उलोवंक, लेखां करूंक, समजोवंक, धांवोवंक, उडोवंक, खेळोवंक, नाटकां करूंक, डान्स करूंक, हाका सगळ्याकी आमी केल्ल्या प्रयत्नांक पाठिंबो आमच्या टिचरांचो आसलो. तांणी केल्लो त्याग आमकां विसरूंक जायना. आमी जायते फावटी चिंतचे आसा आमच्या टिचरां जर तर आमकां तिदविनातलें जाल्यार हांव कितें जावंक पावता आसलो. आज आमी कितें समाजेक विरोध काम करचे व्यक्तींक पळयत आसतना आमकां भोगता की भविश्य तांचे पैकी हांव एकलो जातलो गी म्हूण भोगता.
निजाय की तांची सोशणीकाई चुरुकाई मैपास मोगू विशेष वाकाण जेता चलो भोवशा आमकां आसा आगी ना आगी गोत्तो ना आतां पूण तांकां तो आसलो म्हूण आज आमकां भोगता. तांकांय बोगणां आसात, आशा आसा, खाशेलेपण आसा, मनोभाव आसात, भलायकेचे रगडे आसात, दबाव आसा. हे आतां आमकां सुचता, आमकां समजता. आमकांय त्याच तरेची बोगणां येतना आमकां भोगता. ह्या संदर्भार आमकां वागयल्ल्या त्या टिचरांक हात जोडून तकली बागोवन नमन करया म्हणून खंडीत आमकां भोगता. कित्याक तो मोग तांणी देवाच्या प्रतिरुपा द्वारी केल्लो जावन आसा. आमकां तांणी देवाचें प्रतिरूप तांच्या आदर्शा मुखांतर दाखयल्लें. टिचर वर्सां वर्सां नव्या नव्या भुरग्यांक शिकयता आनी आमी नवें नवें शिकून वाडत वेता. आतां आज उदेला दीस शिक्षकांचो दीस. सर्वपल्ली राधाकृष्णान हो दीस शिक्षकांक म्हणून विंगड दवरलो. ह्या देशाची दिशा शिक्षकांद्वारी रुपी जाता क्लासींत. त्या देखून शिक्षकींक वा शिक्षकांक वर्साच्या एका दिसा पुणी आमी समेस्तां सांगाता मेळून तांकां उल्हासिया, शिक्षणा विशयंत चिंतया, तांकां आमी मुखार बरें मागया म्हणल्या खातीर सर्वपल्ली राधाकृष्णान हो दीस दवरलो. आमी हो दीस आचरतना आमच्या आमच्या टिचरांक आमी मान भागयया. जायती टिचरां देवादीन जावंक पुरो. तांच्या आत्म्याक शांती मागोवंक हो आयचो दीस आमकां उडास काडटा. जें तांणी आमच्या जिवितांत केलां हें सरू आमी आमच्या जिविता मुखांतर त्या शिक्षकांक गौरव पटोवचें आनी एक विधान. कितल्या मोगान तांणी आमकां पळयलां, कितल्या जतनेन आमकां पळयलां, कितल्या त्यागान आमकां तांणी वाडयलां. हें सर्व जर तर आमी आमच्या कुटुंबांत वा आमच्या शेजारा आमच्या समाजान केलें तर जाल्यार भविश्याची टिचर म्हणात मुमजो विद्यार्थी जशें हांवें शिकयलां आज ताच्या वर्त्या रितीन तो करीत आसा. गुरू परंपरा भारताची एक विशेष आमोलीक संस्कृती वा अस्मिताय. तशेंच शिष्य परंपराय. गुरू आनी शिष्य सांगता. शिसान गुरूक संपूर्णतायेन समर्पण केल्या शिवाय गुरूक ताचो कायदो करूंक जायना. गुरून ताची विद्या शिकोवच्याक बद्ध जावन चला जाय. ह्या पासत विद्यार्थीन शिक्षकाक विनय दाखोवन वंदन करी जाय म्हणून आमच्या अस्मितायेंत वा आमच्या संस्कृतेंत सांगता. गुरून विद्यार्थीची जतन घेयजे. सडावत शिक्षक आतां आसचे जाल्यार असल्याच स्वभावाचे. त्या विद्यार्थींक कितें जाय नाका म्हणून भोव जतन ते खाण घेतात. आपणे खंयच्या उंचल्या स्थानार आसल्यार शिक्षकांक भेटोवन तांचे पांय धरून तांचे लागीं बेसांव मागोवंक, तांचे लागीं आशिर्वाद घेवंक तांकां लज भोगना. ही तांची महानता. जायते फावटी शिक्षका द्वारे आमकां मान मेळटा. असल्या शिक्षकाचो हो विद्यार्थी म्हणून सांगतना आमकां भोव संतोश भोगता आनी धा जाणां कळयल्ल्यानच आमचो गौरव वा आमची अस्मिताय सडटा. खंयच्या समाजांत शिक्षकाक उंचलो मान मेळटा थंयसर सामाजीक सुवेवस्था भोव पसंदेची जावन आसता. जायते फावटी आमी चिंता समाजांत अराजकता उपजातना शिकपाचो आनी शिक्षकांचो पात्र विमर्शो करता. शिक्षण खंय आसा, तांणी कांय शिकयल्लें म्हणून. हाचो अर्थ असो की समाजांत आज बरें वातावरण आसा, बरी रीत नीत आसा तर हाका शिक्षण आनी शिक्षक कारण. आज शिक्षक शिकपाचे दातार वय. आपल्या उतरां आनी साली वरवीं मुग्ध विद्यार्थी तांचे मुखार शिक्षक एक आदर्श जावन उबे रावतात. भोवशा शिक्षकांतय वा गुरूंतय उणेपण ना म्हणूंक सांगूंक जायना. उणेपण आसा. तरी हें उणेपण जायत्या बरेपणा मुखार माजवून वेचत आसलें. त्या देखून ह्या विद्यार्थींक रुपीत करचे शिक्षक मुखार मेळटा आसतना जायते फावटी आमी तांकां भोव गौरवान पळयत जाय. कित्याक म्हळ्यार ते केवळ आमकां शिकयल्लें म्हणून मात्र न्हय, बदलाक आमच्या तसल्या साबार विद्यार्थींक तांणी शिकयलां
आनी हो देश बांदचें काम तांणी केलां म्हणल्या त्या महान उद्देशान विद्यार्थीक प्रशंसेचें एक उतार. मोगाळ हांसो, दृढतायेची तिदवण, भगणांक गौरव, बूद सांगची, तांकां धैर्य दिवचें, गरजे वेळार आधार दिवचो, समजोवचें आनी समजोवचें, हें सगळें गुरू शिश्याच्या संबंदाच्या त्या कायद्यांक बांदता. आज हांव एक शिक्षक जावन आसा. एक शिक्षक जावन आसतना जायते शिक्षकांचे बरे गूण हांवें मेसवाल्यात, विद्यार्थींचे बरे गुणी मेसवाल्यात. आज आमी बऱ्या गुणांक चड प्रशंसा आनी प्राधान्यता आनी आद्यता दिजय सोडल्यार आमच्या त्या पाडगुणांक न्हय. पाडगुण आसचे ते तिदवण घेवन बऱ्या वाटेक वेच्या खातीर. हाका खंडीत जावन शिक्षकांनी हात धरून विद्यार्थींक मुखार व्हरची गरज आसा. ही मोगाच्यान आमच्या देशाची आज अनिवार्यता आनी भोव गरज. आज शिक्षकान निरंतर विद्यार्थी जाय जाय, निरंतर शिका जाय आनी निरंतर ताणें विद्यार्थींक फावो तो शिक्षक जाय जाय आपल्या बऱ्या आदर्शा वरवीं. आज आमच्या समुदायांत वा आमच्या भोंवारी पळयत आसतना कितें बगता की म्हळ्यार आज विशय मात्र शिकोवचें जालां. क्लासीक वचून तांणी पाठ करचो आनी हेर विशय ना, तें खंयी शिकयता. आज आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स, कंप्युटर आनी जायत्या ज्ञान स्पोटा वरवीं माहेत वा शिकाप खंयी जोडी येता, पूण गुरूक खंयी जोडूंक जायना. गुरू शिश्याचो संबंद खंयी जोडूंक जायना. त्या गुरू आनी शिश्याचो संबंद तो तितलो नाजूक आसा की जायते फावटी गुरूची आदर्शां विद्यार्थी आपणावन आपणाचे मनोभाव रुपीत करता. समाजान आज आमच्या शिक्षकांक बरो गौरव दिजय. विशेश कितें म्हळ्यार आज ह्यात शिक्षकांक आमी सरकारी नौकर म्हणटा. खंडीत जावन हो नौकर म्हणलो शब्द शिक्षकांच्या त्या स्थानाक बरो लागना. जावंक पुरो ताका सरकाराची सौर सवलत्यो मेळटात म्हणल्या खातीर ताका नौकर म्हणटात जावंक पुरो. पूण ह्या शिक्षकांनी आपूण नौकर म्हूण चिंतिनासतना आपूण एक विशेष स्थानमानाचो व्यक्ती, देशबंदचो व्यक्ती म्हणलें समजून विद्यार्थींक न्याय दिवचे प्रयत्न करची गरज आसा. विद्यार्थींत थावन आमी गौरव जोडी जाय म्हणून अपेक्षुंच्या की विद्यार्थी आपलेस्तकी शिक्षकांक गौरव मान सन्मान दिवचे परी जाय जाय तर शिक्षकांनी तांकांच वसल्या स्थानार तावन पळय जाय. भोव ल्हान स्थानार तावन न्हय, तांकांच तांणी वयल्या स्थानार दवरून पळयल्यार खंडीत जावन बगता की आमचे वरवीं आनीकय जायतें करूंक साध्य जाता. ह्या देशाक शिक्षकांची भोव गरज आसा. आयच्या ह्या संदर्भार हांव आशेतां की आमचे युवा शिक्षक बरे आदर्श आदले महान शिक्षकांचे आदर्शां आपणावन घेवन दीत, तांचे आदर्शां पाळन आयच्या ह्या बदलावणेच्या ह्या संवसारांत भुरग्यांक एक देशाचो प्रजा जावन रुपीत करच्याक तांकां तिदवण दिवन, तांकां गुणांनी नेटोवन, तांकां एक बरे भारतीय नागरीक करून ह्या वरवीं संतोश पावचे तसले जावं दी म्हणून ह्या संदर्भार आशेतां. सर शिक्षकांक परत्यान शाबासकी, प्रशंसा आनी अभिनंदन पटयता. तशेंच विद्यार्थींकी तुमकां बरे शिक्षक लाभुल्ल्या खातीर आनी शिक्षकांक तुमी गौरव दिवच्या खातीर हांव तुमचो आभार मानतां आनी अभिनंदन पटयतां. देव बरें करूं तुमकां समेस्तां. येदुळटाय तुमी शिक्षकांच्या दिसाचे प्रणाम ह्या विशयार पदुआ हायस्कूल मंगळूरू हांगाचे निवृत्त हेडमास्टर फ्रांसीस डिकोन्ना हांनी प्रस्तुत केलेल्या भाशणैकलीं ती ह्या कार्यक्रम आकाशवाणी मंगळूर केंद्रा दाखून प्रसार जाल्ले.